फ्रेंड्स, कशी आहे तुम्ही सगळी? आहे न्हू बरी? तुमकां मेळपा येवपा म्हाका टायम ना. आमगे चेडवा कमी आहा चोय तेगे आसा तेगे शॉपिंगा भोंवता चोय तेगे कमी आहाचें कार्ड तेगे कमी आहाचें चला न्हू मागीर चोय हें कार्ड कोणें केलें जाणा? तेन्ना आसा एक शॉप आहा क्लिप्स म्हणून तें गेलें तेणें केल्या आनी स्पॉन्सर तो तेन्ना पयशे बीन गेले नाय आमगेले. तुमकां बी कितें जाय जाल्यार असो कार्डा ना कितें पोस्टर कसलें जाल्यार तुमी ताका सांगल्यार जाता तो रोखडो करून दिता. आयज सांगल्यार फाल्यां म्हणल्यार रेडी करून दिता. ओके पयशे बी कांय गेले नाय आमगे जायते हेल्प केलें तेणें आमकां आनी आसाय तें मुगे धाकलें चेडूं आहा तेगे गॉडमदर तें सांगता मातशें हूंय आपणा हूंय गेमी घालपा जायो आनी गेमी आपणाक गिफ्ट जाय. मागीर तेगे गिफ्ट दिवपा हाडलें चोय हें काडलां मागीर चोय तुवालो चोय हें काडलां मागीर चोय हें काडलां तेका दिवपा मागीर चोय ही एक गेम हें काडलें चोय मागीर चोय अशें करून हें काडलां चोय मागीर चोय हें केलें हें कप केलें चोयलें चोय हे 2 कप्स हे फोटो तेगेलो हें तें चोय तेगेलो चोय हें एक केलें 2 केलें आनी चॉकलेटी आहाय चोय एसो चॉकलेटी आनी 2-3 आहाय 3 चेडवां आहा थिंगां आहाय ताका लागून तुमकां म्हाका मेळपा टायम मेळना म्हणजे रागार जायना काय तूं सदां मेळपा येयना म्हणून म्हाका टायम मेळना कामां बी कांय वचनाचो घराको आहा शेतां अशें भात मातशें उकडलें शेतां काम केलें ताका लागून कामां बीन वचना टायर्ड जालें जायना पांय बी दुखताय बरें ना जिवार बीन तेगेलें हें कोताय कमी हांव तेगे तयारी येयाय तुमी यूट्यूब फॅमिली तुमी सगळीं येयाय आनी मगे व्हिडियो चोयाय हें आमी तेगे गेमी घालपा हाडलें पूण तें कितें म्हणटा हें म्हाका जाये अशें म्हणटा आतां या कोणाक गेमी घालपा दिता काय तें दवरता तें गेमी पॅक कोत्ताय गिफ्ट आनी आमी वताय संडे तेगे कोमया ताका लागून मागीर तुमकां मेळटा हांव ओके मातशें शेतां मातशें वयतलें मागीर तुमकां दाखयता ते व्हिडियो दाखयता मातशें शेतां वचोन ओके बाय रागार जायना काय म्हजे